नमस्कार. कांय दीस फाटीं गोंयांतल्या एका नामनेच्या प्रतिष्ठीत शिक्षणीक संस्थेत जाल्ल्या एका विद्यार्थ्याच्या मरणान गोंयांत बरोच बोवाळ जालो. फाटले कांय म्हयने त्या शिक्षणीक संस्थेत अशीच आनीक कांय विद्यार्थ्यांची मरणां जाल्ली आनी तातूंतली कांय जी मरणां आसात ती आत्महत्या आसपाक शकता अशे तरेची शक्यताय व्यक्त जाल्ली. इशानो गजाल ह्या शिक्षणीक संस्थेची वा कितली मरणां जाल्ली हाची ना. आयज वर्ल्ड सुसायड प्रिव्हेन्शन डे. एकंदर आमी ह्या विशयाकडेन कशे पळयतात किंवा कशे पळोवंक जाय ह्या विशयाचेर आयज आमी हांगा चर्चा करतात आनी ही चर्चा करपाक आमचे बरोबर आसात डॉक्टर वीणा हेगडे कंठक. डॉक्टर वीणा कितलीशींच वर्सां प्रॅक्टिसिंग सायकॅट्रिस्ट आसा आनी ह्या विशयाकडेन खूब संवेदनशील नदरेन ती पळयतात. वीणा बायल सुरवातेकूच विचारपाक सोदता की सुसायड हे आमी खुबदां आमकां अशें दिसता की एक मानसीक दुयेंस आनी त्या मानसीक दुयेंसांतल्यान कोण तरी अशा तरेचें पावल उबारता काय कितें कितें आसता ह्या म्हणजे सुसायडा फाटली मानसिकताय कितें आसूंक शकता? सगळीच सुसायड म्हळ्यार मानसीक रोग न्ही, कारण थोड्या हाका मानसीक कारणां आसूं शकतात. बट सुसायडा कडेन किंवा आत्महत्ये कडेन आमी फक्त मानसीक दुयेंसाचे एक प्रतिबिंब अशें म्हणून जर पळयत जाल्यार ती आमची चुकीची भावना ठरतली. तर सुसायड जेन्ना आमी आत्महत्येचो जेन्ना विचार येता तेन्ना तातूंतली 75 to 80% जे केसीस जाता दॅट कॅन बी ड्यू टू मेंटल इलनेस, म्हणजे तांकां मानसीक रोग आसूं शकता, नैराश्य आसूं शकता जशें आमी डिप्रेशन म्हणटात, किंवा स्किझोफ्रेनिया नांवाचो मानसीक दुयेंस आसूं शकता जाका लागून ते करूंक शकता. उरिल्ल्या लोकां भितर इट कुड बी इम्पल्सिविटी, म्हणजे अचानक जो आमी एक स्टेप घेतलो की आमची जीव नाका असो म्हणून, ऑर इट कुड बी एक्यूट स्ट्रेस, म्हणजे त्या वेळार असो तणावपूर्ण एक घटना जाता की जाका लागून आमकां समजना कितें करचें म्हणून आनी आमी ही पळवाट घेता. किंवा इट कुड बी कॉपी कॅट सुसायड्स, जशें फ्रेंडा खातीर म्हणजे त्या एनिवर्सरी सुसायड जाका आमी म्हणटा, म्हणजे जर यू हॅव लॉस्ट युअर स्पाउस किंवा फॅमिली मेंबर जर एकल्यान सुसायड केली जाल्यार ताजी जेन्ना एनिवर्सरी आसता तेन्ना जी ताजी लागींची मनशां आसा तांची जावपाक शकता, किंवा फ्रेंड्सांचे जाले म्हणजे एकल्यान पळवाट धरली जाल्यार म्हज्याय खातीर जेन्ना हांव तणावान येता तेन्ना तो रस्तो तो एक उपाय किंवा तो एक रस्तो अशें ताजे कडेन नदरेक त्या मानसिकतायेन पळोवंक जाता. सो सुसायडाक आमी पळोवपाचें म्हणजे त्या वेळाचें, ऑर आमी एक जोराक कशें पळयतात. जोर म्हणटा तें लक्षण, पण ताज्या फाटल्यान खंयचें दुयेंस आसा, ताज्या फाटल्यान कितें जाता. सो हें सगळें पळोवपाक खरें म्हळ्यार आमी आत्महत्येचो विशय हो पूर्ण हातून पळोवपाक जाय, सगळ्या वाटांनी पळोवपाक जाय अशें म्हाका दिसता. आनी दर फावटी खुणो दिसतातूच, म्हणजे सायन्स दिसतात की बाबा ह्या मनशा भितर सुसायडल टेंडन्सी आसा अशें एवरी टायम दिसता. हय, खरें म्हळ्यार अशें म्हणटात की जेन्ना मनीस आत्महत्येचो प्रयत्न करता तेन्ना तो आत्महत्येचो प्रयत्न म्हणजे एक मदतीचो उलो की म्हज्यान आतां जायना, म्हाका हातूंतल्यान काड. सो हातूंतल्यान काड हें मनीस पयलीं व्यक्त करता, हें ऑलमोस्ट 95% केसीसांनी दिसून आयलां की तो मनीस पयलीं उलो मारता. आतां पयलीं जो उलो आसा तो आमी आयकतात काय ना हें आमचेर अवलंबून आसा. सो तो आपल्या लागींच्या मनशांक सांगता की म्हाका आतां जिविताचो वाज आयला, वीट आयला, आतां म्हज्यान जायना, हें तो खुबश्या लोकांक कळीत करता. आतां आमी खुबदां तें सिरियसली घेना किंवा सुसायड, किलिंग माय सेल्फ, डिप्रेशन हें आतां इतलें सहजपणे घेवपाचें अशें उतर जालां. सो आमकां ताजी एखाद्री व्हडलें दिसना आसत, पण डेफिनेटली ही मनशां उलयतात. दुसरी गजाल म्हळ्यार तो आपल्याले थोड्यो गोश्टी ज्यो केन्ना तो दिना दुसऱ्याक त्यो दिवपाचे ट्राय करता. आपल्या फाटल्यान सपोज तांचे कोण पेट्स आसत किंवा आनी कितें जे ताजी जबाबदारी आसत ती जाग्यार घालपाची ट्राय करता. अशें दिसता की तो मनीस चड इनवॉल्व जायना, इफ इज विड्रॉन, म्हणजे पयलीं जसो उलयतालो लोकां भितर तसो उलयना, एकलो एकलो रावूंक लागला. जाल्यार ह्यो जेन्ना तुमकां सायन्स दिश्टी पडटा त्या मनशा भितर तेन्ना डेफिनेटली खंय तरी एक म्हणजे आमी एक धुक्याची घंटा म्हणटा तशी म्हाका दिसता आमच्या काना कडेन वाजूंक जाय. आनी तशें पळोवपाक गेल्यार आतां जर तूं गुगलाचेर सुसायड म्हणून जर टर्म मारत जाल्यार तो पयलीं तुका दाखयता ती हेल्पलायन.
सो इवन गुगल इज सेन्सिटायज्ड की जर कोणी चित्ता की सुसायड करपाचे वॉट आर द मेथड्स ऑफ सुसायड तुमी जर खरेंच हाजेर करत रिसर्च करत आनी सुसायड म्हण मारत तो पयली हेल्पलायन दाखयता. सो आमी आमची हेल्पलायन ओपन दवरपा जाय आमच्या फ्रेंडा कडेन किंवा आमच्या भोंवतणच्या लोकां कडेन. बरोबर. आणि अशा तरेच्यो खुणो जर दिसल्यो म्हणजे आमकां जर दिसले कोणाच्याय भितर अशा तरेची प्रवृत्ती जाल्यार आमी ताका कसो आदार दिवंक शकता किंवा एक सादुरताय कशी बाळगूंक शकता की बाबा आमकां हें दिसता बट वॉट डू वी डू एट दॅट टायम. ओके. ह्या खातीर न्ही आमी सद्या एक प्रोग्राम चलयतात म्हणजे हांव हो प्रोग्राम आतां खूब तेंप जालो चलयता. सायकॅट्रीक सोसायटी कितें म्हणटा की आमची जी गोंयांत सायकॅट्रिस्टांची सोसायटी आहा ती म्हणटा की हें एकल्याचें काम न्ही, हे सायकॅट्रिस्टाचेंय काम न्ही, हें काम सगळ्या समाजाचें. सो आमी गेटकीपर प्रोग्राम म्हणटात ताका. सो गेटकीपर म्हणजे कितें की जेन्ना आमचे अमक्यात तो अमको मार्ग घेता आनी तो आपली लेवल क्रॉस करता तेन्ना ताका आडावपाचो. आतां हो कोण जावं शकता तर आमी सद्या चालू आसा डॉक्टरांक बाकीचे जे डॉक्टर आसा नॉट ओन्ली सायकॅट्रिस्ट मानसोपचार तज्ञच न्ही आनी सायकोलॉजिस्टूय न्ही तर ऑल जनरल डॉक्टर्स तांकां सेन्सिटायज करपाचें की आत्महत्या कशी वळखुवप. आनी समज तुमचे कडेन असो जो पेशंट आयलो की जाणें आत्महत्या जाका हे सायन्स दिसता लक्षणां दिसतात किंवा जाणें ट्राय केला जाल्यार कितें करचें हाजे खातीर ट्रेनिंग चालू आसा. तशें आनीक कॉन्सेप्ट आसा तो पियर्स म्हणजे आमचे जेन्ना शाळेंतलीं भुरगीं आसा किंवा कॉलेजींतलीं भुरगीं आसा ती आडावं शकता काय आपल्या फ्रेंडाक. सो आमी आतां जशें म्हणलें तुवें की शाळेंतल्या भुरग्यां भितर जी आत्महत्या वाडीक लागल्या हें आडावपाक ती पालकां कडेन आपल्या उलयतली किंवा शिक्षकां कडेन उलयतली किंवा तांच्या स्कूल कावन्सिलरा कडेन उलयतली हाका रावनासतना ती पयलीं आपल्या फ्रेंडां कडेन उलयतली. सो फ्रेंडांकच जर आमी तयार केले की दे आर द गेटकीपर्स तांकां हे लक्षणां कळ्ळीं आनी तांणीच जर समज आडायलें जाल्यार आमच्यान खूब व्हडलो पल्लो गांठूं येता. सो हाजे खातीर कितें करतात फर्स्ट ऑफ ऑल लिसन आयकून घेयात कारण त्या मनशाक एक वेळा आपल्याल्यो भावना उक्तावपाच्यो आसा. सो त्यो भावना जेन्ना व्यक्त जाता कितलोसोच भार हलको जाता. सो लिसन. सेकंड इट इज ओके अशें दिसप हें सगळ्या स्वाभावीक आसा अशें कोणाकूय दिसूं येता आनी इट इज ओके टू फील लायक दॅट. पण म्हणजे ताका टॅग लायनाका की ताका आत्महत्या करीन दिसली किंवा तो डिप्रेशनान आसा किंवा तें अशें वागता. इट इज ओके इट इज नॉर्मल पण त्या मनशाक हें सांगपाक जाय की हातूंत तूं एकटो ना आमी सगळीं तुजे बरोबर आसा हातूंतल्यान भायर सरपाक मार्ग आसा. कारण तेन्ना जेन्ना आत्महत्येचे विचार येतात तेन्ना मनशाच्या मनान एक आमी ताका ट्रायड म्हणटात 3 तरेच्यो भावना असतात. एक होपलेसनेस म्हणजे ताका दिसता की हातूंतल्यान फुडें कांयच मार्ग ना. हेल्पलेसनेस म्हणजे ताका दिसता की आपल्याक हातूंतल्यान कोणूच भायर काडूं शकना किंवा हें सिच्युएशन चेंजच जावचें ना. आनी वर्थलेसनेस म्हणजे हांव उपयोगाचो न्ही हांवें कितेंय केलें जाल्यार म्हजें बरें जायना. ही 3 भावना जर आमी ह्या 3 भावनेक जर तडो दिवंक शकली जाल्यार आमी ताका आत्महत्ये पासून प्रवृत्त करपाक शकता. तशेंच त्या मनशा बरोबर रावप गरजेचें किंवा त्या मनशाची जी कोण लागींची आसा तांकांय कळीत करप गरजेचें सो दॅट ताजेर नजर उरतली. दुसरें म्हळ्यार ताका जर खंयच्याय सायकॅट्रिस्ट म्हणजे मानसोपचार तज्ञा कडेन किंवा इवन स्कूल कावन्सिलरा कडेन वचपाचें आसा जाल्यार त्या मनशा बरोबर वचून ताका आदार करूं येता आमच्यान की हांव येता तुजे बरोबर या वचया लेट अस गेट वॉट एवर हेल्प इज निडेड. विणा जशें हांवें म्हळें की तरणाट्यां मदीं खंय तरी ही प्रवृत्ती वाडटा अशें दिसपाक लागला किंवा मे बी आय एम रॉंग इन सेयींग की वाडटा पूण ज्यो केसीस आतां मुखार येतात त्यो खंय तरी कॉलेजींनी घडटात शाळेंनी घडटात आनी ज्या वयाचेर आमी एक्सपेक्ट करता की तो तरणाटो किंवा तो भुरगो ताणें शिक्षणांत आपलें लक्ष दवरचें किंवा एक म्हणजे आपलो फुडार बिल्ड करपाच्या प्रोसेसान आसतना तो आपलो जीव म्हणजे दिता किंवा ताका जगन दिसना. सो अशें कितें बदलला की आज तरणाट्यांकूच आपली जीण नाका जाल्या. इज द स्ट्रेस इन्क्रीजिंग तणाव वाडपाक लागला काय? तणाव वाडटा आनी एकलेपणय वाडटा. सो तूं म्हणटा तशें तरणाट्यां मदीं आत्महत्या वाडल्या हें सामकेंच खरें न्ही कारण आमकां जाणटे लोकां भितरय आत्महत्या वाडिल्ली दिश्टी पडटा. इवन एल्डरली सुसायड हें सुद्दां पयलीं जें घडनाशिल्लें तें घडपाक लागलां. सो
तणाव डेफिनेटली आमच्या जिवितात वाढलाच आणि ताका पर्याय ना. पण जाला कितें की आमच्या जिवितात तणावा बरोबर जी आमकां कोपिंग कॅपॅसिटी जाय आशिल्ली, म्हणजे जे बरें बरें जे आशिल्लें, जे आमचे हे वजनाचे पाटे सांबाळटाले, त्यो गोष्टी खूब कडेन मोडूंक पडल्यात. जशी सो आमचे जे रेजिलियन्स आमी कितें म्हणया की खंयच्याय परिस्थितीन निभाव लागपाची आमची जी शक्त आसा ती कमी पडटा. आता हे कित्याक लागून जाता हाका खूब कारणां आसा. एक तर मे बी पयलीं आमचे जे पालकत्व जातालें की आमकां कोण ना कोण तरी, म्हणजे हांव म्हणटा तशें एका भुरग्याक तेन्ना एक आवय आसनाशिल्ली, तेन्ना 7-8 आवयो आसताल्यो. सो आवय, आजी जाताली, मागीर काकी, आत्या, शेजारी, व्हडली भयण ही सुद्दां तेन्ना पालकत्वाचें काम करताली. सो ताका एक ना एक असो मनीस आशिल्लो जो ताका सामको लागीं करतालो, सामको पुरबाय करतालो. आतां ते आमचे पालकत्वान भितर आमची एकच आवय, एकच बापूय, आनी ताणें इतलीं कामां करपाचीं आसता, इतले तांचे कडेन अपेक्षा आसता की ती स्वता त्या दबावा खाला येता. दुसरें म्हळ्यार आमचें जें शिक्षण आसा तें आमकां खंय तरी आमच्या मुळा कडल्यान पयस व्हरपी जाला. सो ताजो जो भार आसा तो चडसो बरी नोकरी आनी बरे पयशे. आमी कित्याक शिकतात हो जर प्रश्न आमी भुरग्यांक करत, म्हाका दिसता ताच्या बरें उत्तर पालका कडल्यान मेळटलें की भुरग्यांक कित्याक शिकोवपाक जाय, तर बरी नोकरी, बरो पगार मेळटा. पण पयशां फाटल्यान धांवतना आमी आमच्या जिणे कडेन कशें पळयतात, आमचे जिणेचें मोल कितली करतात ताजेर आमचो विश्वास उरना. तिसरी गजाल म्हळ्यार एकलेपण. आमचे डिजिटल खूब फ्रेंड्स असतात, पण एकामेका कडेन संवाद साधपी, मेळपी, एकामेकाक आदाराक धांवपी खूब कमी. बोटार मेजपा इतले सुद्दां उरूना अशें हांव म्हणत. आनी आयच्या काळार जाला की हांव तुका हॅलो धाडपी डिजिटली, पण जेन्ना रस्त्यार मेळटा तेन्ना हडकुपी न्ही, अशे तरेचे एक समाज जायत आसा. सो म्हाका दिसता ही खुबशीं कारणां जी आसा ती आमकां आत्महत्ये कडेन किंवा त्या विचारां कडेन प्रवृत्त करपी जाल्या. इवन सोशल मिडियम म्हणजे समाज माध्यम जे आसा ते आमचे अशें जाला की हो मार्ग करूं येता किंवा अहिंसक मार्ग दाखोवचे परस चडशी हिंसा, चडशे मारामारी, चडशे कॉम्पिटिटिवनेस हाजेर जे आमचें लक्ष वता. सो इवन आत्महत्या खूब कडेन दाखयतात की अशें घडूं शकता. सो हो जर एक मार्ग ताणें केला, हांवें कित्याक करचो न्ही, अशेंय एक तरेचो प्रवृत्ती आनी विचार जावं शकता. विणा, तुवें जशें म्हळें की शिक्षण, म्हणजे हांव मुद्दम शिक्षणा कडेन येता की शिक्षण म्हणटा आसतना आमी एक विद्यार्थी आसात, पण त्या विद्यार्थ्याक धरून शिक्षक किंवा पालक किंवा हे जे सगळे घटक आसा त्या घटकां मदले गॅप खंय तरी वाडपाक लागला काय कितें, जाका लागून मागीर अशा तरेच्या गजालीं कडेन आमी येतात? एकाद्रे वाडपा लागला आसूं शकता. हांव शिक्षण क्षेत्रांत तितलें ना, सो म्हाका ताची तितली कल्पना ना. पूण तरी आसतना खंय तरी पालक आपल्या भुरग्यांचे बरें पळयता आसतनाच तांकां एक तरेच्या सर्तीन लायतात. म्हणजे एक गाण्याचो बैल कसो तांकां जो जुपतात तें सारकें न्ही अशें म्हाका दिसता. कारण जेन्ना ती अमक्या शाळेन घालतात, अमके पयशे दितात, भरमसाट फी दितात, तेन्ना तांचें लक्षच अशें जाता की म्हाका हाजो मोबदलो मेळपाचो. आय हॅव इन्वेस्टेड, सो आय वॉन्ट टू गेट रिटर्न्स. आतां रिटर्न्स दिवपाचे वजें भुरग्याचेर पडलें ना. आनी म्हाका दिसता शिक्षकांचेरय तें वजें थोडें तातूंत आसता, थोडे भोव फरकान. कारण तांणी तितलें, म्हणजे जितलें कितें म्हणटा मनीस वर्थ तितलें तरी शिक्षण तांकां दिवपाक जाय, तितले तरी भुरग्यांक मार्क्स पडपाक जाय, अशी खंय तरी एक अपेक्षा जाता. तशेंच म्हजो भुरगो सगळ्याच हातून बरो जावपाक जाय हेंय एक पालकांक दिसता की हांवें जेन्ना हें करूं ना, म्हाका ल्हान आसतना अमकें करपाक मेळुना, तमकें करपाक मेळुना, सो हांव म्हज्या भुरग्याक सगळें दितलें. पूण तें जें मेळुना तातूंतल्यान हांव कितें शिकलें? म्हाका बशी खातीर जर 15 मिनटां रावची पडत जाल्यार हांव पाशियेंस शिकलें. म्हज्या भुरग्याक हांव 5 मिनटां जर रावपाक दिना, ताका हांव गाडी धाडून हाडटा, जाल्यार हांव ताका शिकयता की पासियेंस नांवाची वस्त ह्या संवसारान गरज ना. मागीर जेन्ना ताका केन्नाय प्रॉब्लेम जाता तेन्ना तो पासियेंस कसो काडटलो? ह्यो वस्तू आमी जी गोष्टी आमच्या जिवितांत उणाव आशिल्ल्यो किंवा मेळनाशिल्ल्यो, आमी म्हाका दिसता टीव्ही खातीर फूल आठवडो रावताली एक प्रोग्राम पळोवपाक, चित्रहार पळोवपाक किंवा छायागीत पळोवपाक. आतां टीव्ही सुद्दां शेअर करचो पडना.
प्रत्येकाचो मोबायलान एक टीव्ही आसा. सो आमी शेअरिंगच शिकयनात, आमी रावपच शिकयनात, जाल्यार आमी त्या भुरग्यां कडल्यान कशें एक्सपेक्ट करूंक शकता की बाबा तुमी अमके अमके करता तेन्ना रावा, अमके अमके जेन्ना तुमच्या लायफान जाता तेन्ना तुमी स्वास घेयात, धीर धरात. धीर धरप हें शिकोवपाचो इट्स अ प्रोसेस. सो ह्यो सगळ्यो ज्यो गोष्टी आसा ते म्हाका दिसता म्हत्वाचे. सो थंय म्हणजे परत हांव पालकांचेरच भार घालता. हांव जाणा पालकांचेर ऑलरेडी खूब अपेक्षा आसा आनी भार आसा, पण तरी सुद्दां म्हाका दिसता खंय तरी आमी थंय हात घालूंक जाय की जेन्ना आमी ह्या भुरग्यांक सांगतात तेन्ना अशे तरेन येवपाक जाय. दुसरें म्हळ्यार आमचे जे ओल्ड पालकत्व आशिल्ले, जशें म्हज्या आवय बापायन म्हजें केलें तें हांचे कडेन लागू जायना. कारण जेन्ना म्हज्या वेळार ल्हानपणान गांवांत 4-5 बशी आसताल्यो आनी तांची नांवां सुद्दां पाठ आसतालीं. आतां दे आर एक्सपोज टू सो मेनी स्टिम्युलाय, इतल्यो गाडयो आनी इतली हें जाल्या की तांचे जे ब्रेन आसा ते दुसऱ्या पातळीचेर आसा आनी तांचे जे विश्व आसा तेंय वेगळें जालां. सो त्या विश्वाक साजेशें पालकत्व करप म्हणटा तें डेफिनेटली इज अ चॅलेंज. विणा, तू कितलीशींच वर्सां जाली तू स्वता ह्या फिल्डान आसा. तुजो बापूय डॉक्टर राजन हेगडे हे कितलीशींच वर्सां जाले दे आर ऑल्सो प्रॅक्टिसींग सायकॅट्रिस्ट. सो तुवें एक वेगवेगळ्या स्तराचेर सायकॅट्री आनी ताचो फूल हे पळयला प्रोसेस. लोकांचे जे सायकॅट्री कडेन पळोवपाचो दृश्टिकोन आसा किंवा मेंटल हेल्थाच्या नदरेंतल्यान हेल्प घेवपाचो जो दृश्टिकोन आसा तो अजूनय पयली भशेन आसा काय तो बदलला? आतां लोक चड येतात सायकॅट्रिस्टां कडेन किंवा कावन्सिलरां कडेन काय अजूनय तो स्टिग्मा आसा? स्टिग्मा आसा, डेफिनेटली आसा. लोक येतात, लोक चड येतात आनी आमी वेगळ्या तरावेले लोक पळयतात, आमी वेगळ्या एज ग्रुपांतले लोक पळयतात. सो आतां भुरगीं येतात, आतां तरणाटे येतात, आतां जाणटी येतात, पण तरी एक तरेचो स्टिग्मा खंय तरी आसा. कारण मानसोपचार तज्ञ म्हणटगीर खंय तरी म्हजी तकली जाग्यार ना हो खंय तरी एक तरी भावना आसा. किंवा खुबशे म्हजे पेशंट सांगता की आपल्या घरा कडेन अशी वागणूक मेळटा की तूं तकलेन सारको ना. सो स्टिग्मा म्हणटा तो आसा, पण तरी आसतना खुबशे ओपन अप जाला. म्हणजे खुबशे लोकांनी आतां मानसीक स्वास्थ्य हाजेर विचार करपाक लागल्यात. आनी म्हाका दिसता स्पेशली आमचे जे तरणाटे आसा ते हाज्या बद्दल चड जागृत आसा. कारण तांकां आपलो स्पेस किंवा आपले इंडिपेंडन्स, आपले व्यक्ती स्वातंत्र्य हाजेर खुबशे तांचे मतां आसा. आनी तांकां अगेन बिकॉज ऑफ सोशल मिडिया तांकां खुबश्यो गोश्टी कळटात. सो आपल्याक असो प्रॉब्लेम आसा, आपल्याक अशे विचार येता म्हणजे आपूण सारको ना किंवा म्हणजे आपल्याले कितें तरी प्रॉब्लेम आसा जे सॉल्व जावंक शकता हें तांचे भितर पावलां. आतां आमचे जे खुबशे प्रोग्राम आसा जे आमी जागृतायेक करता तेन्ना कितले फावटी अशें घडलां, इवन आमच्या क्लिनिकान अशें घडलां की पेशंट म्हणून एक मनीस येता, ताचे बरोबर जो दुसरो मनीस येता तो आमी पेशंटाक जेन्ना प्रश्न विचारतात ती प्रश्नावळी आयकून तो म्हणटा की दुसऱ्या फावटी हांव येता, म्हाका हो प्रॉब्लेम आसा. सो म्हाका दिसता खूब जाणांक खबरय ना की जे आपल्याक त्रास जाता किंवा जे आपूण भोगता तें ट्रिटेबल किंवा ताका एक दुयेंसाक नांव आसा आनी ताजे वखद आसा, ताजेर कितें तरी करूं येता हें तांकांच खबर ना. अशें आमी कोंकणीन आमी भयळजळप म्हणटा, जे आमी इंग्लिशीन OCD म्हणटा ताका. अशे कितलेशेच मनीस म्हाका जे मेळ्ळा की आपणे इतले लायफभर ताजे त्रास काडले, स्वता त्रास भोगले, फॅमिलीन ताजे त्रास भोगिल्ले आसा आनी ताका कळटा की अरे हाजें वखद आसा. सो जालां अशें की आमी खूब कडेन अवेरनेस आमचो पावूना. आनी म्हाका दिसता कितें की आमी तो मानसोपचार तज्ञा कडेनूच दवरून फायदो ना. सो जशें म्हणटात की मेंटल हेल्थ इज वन ऑफ द बेजीक रायट्स. जशें आमी जगपाचो आमकां जो रायट आसा, आमकां शिकपाचो अधिकार आसा, जाल्यार मेंटल हेल्थ ऑल्सो इज माय रायट. तो तळागाळांनी पावचो. तो सगळे आमचे प्रायमरी हेल्थ आतां तर केलां की प्रायमरी हेल्थ सेंटरान जर खंयच्याय तुमी वचत जाल्यार गोंयांत एक असो मनीस आसा जो तुमकां हेल्थ क्वेश्चनेर विचारता. सो एक 5 प्रश्न विचारता. नाव जो पेशंट आसा तो एखाद्रो आपल्या डायबिटीसा खातीर आयला आसत किंवा प्रेशरा खातीर आयला आसत, तो तुका एसेस करता 5 प्रश्न विचारून. आनी ताका जर दिसलें की खंयचोय एक प्रश्न तुजो उत्तर आसा तें सारकें ना जाल्यार तो मागीर इधर
तो स्वता काउन्सिलिंग करू शकता, शॉर्ट काउन्सिलिंग, और तो चड गंभीर आसत जाल्यार तो सायकॅट्रिस्टा कडेन ऑनलायन सुद्धा काउन्सिलिंग करूंक शकता किंवा कन्सल्टेशन करूंक शकता. अशे पायलट प्रोजेक्ट सध्या गोंयांत चालू आसा. सो म्हाका दिसता आफ्टर कोविड जातकीर आमच्या मानसीक स्वास्थ्या आमची लक्ष सामकें प्रकर्शान अशें गेलें. ताज्या पयलीं तितलें नाशिल्लें, पण कोविडान आमकां जर आमची इम्युनिटी कडेन लक्ष दिलां तितलेंच मानसीक स्वास्थ्या कडेन दिलां. सो कोविड इज अ टायप ऑफ ब्लेसिंग म्हणटा, वायटांतलें बरें म्हणटा तशें. सो म्हाका दिसता हाजेर आतां खूब विचार आनी उलोवप जाता. सो डेफिनेटली देट वील बी अ बेटर बिगिनींग काय दिसता म्हाका. बरोबर. देव बरें करूं विणाबाई. म्हाका दिसता ह्या सगळ्या अवेरनेसांतल्यान एकंदर आमची मानसीक भलायके कडेन पळोवपाचो दृश्टिकोन जर बदललो जाल्यार मागीर म्हाका दिसता अशा तरेच्यो केसीस खूब कमी जातल्यो. आनी एक समाज म्हणून म्हाका दिसता आमी सगळ्यांनीच एक यत्न करपाचो गरज आसा की जंय जंय आमकां दिसता की आमी सपोर्ट सिस्टम जावपाक शकतात थंय हो सपोर्ट सिस्टम आमी जावची. आयच्या दिसा म्हाका दिसता होच थॉट घेवन आमी हांगच्यान या आमच्या सगळ्या प्रेक्षकांक देव बरें करूं.